बरोबर. दोतोर आज वास्कोन तुमी पावले पुलीस स्टेशनार कितें विशय घेवन आयले आनी तुमच्या वांगडा कोण आसा? एक्चुअली कितें ही आमची गोंयकारां हांकां सपोर्ट हांवें जाहीर केल्लो जेन्ना हांवें एक व्हिडियोय बी केल्लो भुतानीच्या अगेन्स्ट तेन्ना हांवें म्हाजो सपोर्ट जाहीर केलो. काही गजाली जेन्ना आमच्या कानार पडटा म्हणजे ह्या इनोसेंट लोकांचेर फॉल्स कंप्लेनी रजिस्टर जाता परत परत हेज्या खातीर आयज हांकां घेवन हांव हांगा आयिल्लो आसा आनी मेन म्हणजे हांव उलयलेलो आसा सरा कडेन आनी हेजेर क्लियरिफिकेशनूय घेतलेलें आसा की बाबा आमची कांय करिना हे बेश्टे फॉल्स केसी रजिस्टर जाता. सरान सांगलां आपूण पुराय हेजी चवकशी करतलो आनी ह्या फुडें म्हाका तरी विश्वास आसा बेश्टोच कंप्लेनी आमच्या ह्या लोकांचेर जावच्यो ना. ओके, खंयचे पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन जाली आनी तुमी वेर्णा कोणाक पुलीस स्टेशनाचेर जाल्ली. आतां कोणाक मेळ्ळा तुमी? हांव सद्या SDPO वास्कोक मेळपाक येतलो हांगा आनी हांव तांकांय घेवन येयल्लो. ज्यो कंप्लेन जी जाल्ली ज्या प्रमाणे कंप्लेंट जाल्ली आमी तेजी बी म्हायती सराक दिली. सो आयच्या डेटीक म्हाका तरी अशें दिसती पडटा की व्हडलेशें तत्व कांय ना आनी जसो सर तेंच्या कडेन उलयला फूल कॉर्पोरेट केलेलें आसा आमच्या लोकांक. सो म्हाका तरी दिसना हेज्या फुडें कसल्यो फॉल्स कंप्लेनी करपाची हिम्मत कोण करतलो. कारण जागृत आयज एक अशेंय पिक्चर आमच्या मुखार आयलें की आमचे पुलीस सुद्दां जागृत आसा, बरे ऑफिसर सुद्दां आमच्या पुलिसांनी आसा. फुडें तुमी तेंच्या कडेन उलोवंक. सर SDPOन कितें एश्युरन्स दिला? SDPOन सांगलां ही ज्यो कंप्लेंट तेंचेर केल्या तेजी आपूण इन्क्वायरी करतलो म्हणून. कारण ज्या सेक्शना प्रमाणे कंप्लेंट जाल्ली तशें कांयच घडलेलें ना अशें आमच्या लोकां कडल्यान कळटा. आनी जर ते व्हिडियोज आसा हेंच्या कडेन व्हिडियोज आसा तर ते व्हिडियो पळयत जाल्यार कळटा की हेंच्यांनी कांयच केलेलें ना. ओके, मॅटर तुमी मातशें सांगता कितें मॅटर आनी खंयचे रिलेटेड? हो जो मॅटर आसा पळय भुटानी जेन्ना भुटानी प्रोजेक्ट येवपाक जालो तेन्ना ह्या लोकांचेर कंप्लेंट जाली. कारण सांकवाळे ह्या लोकांचेर कंप्लेंट जाली. देर आर वेरियस प्रॉब्लम्स इन दीस आनी म्हाका तरी कांय दिसना हितून कांय तत्वां आसा अशी. कारण हे लोक आमचे बरोबर आसा, ह्या लोकांनी कांय चुकीची केलेली ना. आनी आतां तुमी पळयता आजकाल गोंयान फेक कंप्लेनी घालप म्हणजे हो एक ट्रेंड जाल्लो आसा. कोणूय कोणाचेर उठटा आनी केस घालता, आवाज दबोवपाचो प्रयत्न करता. तो दबोवपाचो प्रयत्न करचो न्हू, कारण आमच्या सारके जागृत लोक भरपूर आसा आमच्या ह्या लोकांक मदत करपाक. ओके, आमी आतां पळयता की आतां तुमी सांकवाळेचो विशय म्हणल्यार भुतानीचो एक वटेन पुलिसूच खंय तरी पुलिसाच्या प्रोटेक्शना अंडर थंय काम चालू आसा. एकदम चुकीची गजाल आसा. आयज तुमी तेंच्या कडेन उलोवंक शकता, हें हांव कबूल करपाक तयार ना. कारण जे एक्सप्लेनेशन आमच्या कडेन आयलें, कारण पळय कितेंय जालें काय पुलिसांक थंय रोल प्ले करचो पडटा, ना ह्या बाजून ना त्या बाजून. कोर्ट म्हणटा पळय आमी लॉ अँड ऑर्डर हेजेर चलता, कायदो सुवेवस्था, एविडन्स प्रूफ हेजेर चलता. जे प्रूफ मॅन्युप्युलेटेड करून जे हांगा दाखयलेले आसा पळय हे फट, हेतून कांयच तत्व ना, हे फेक, हे आमी आयज हांगा क्लियर केलेलें आसा. आनी ज्या क्लियरन्साचेर आमकां एक बरो एश्युरन्स गावलेलो आसा. आनी देर आर सो मेनी अदर वेज टू प्ले दीस आनी आमी ते वाटेर सुद्दां वचपाची तयारी आसा. आतां हांव कांय ओपन करिना, थोड्या दिसांनी तुमकां कळटलें. सेकंडली बाब एक एसेंब्लीन एक विशय आसतालो पळय त्या बाउन्सराक यूज करता म्हणून खूब जाग्याचेर. कितें म्हणटा? बाउन्सर्स कितें म्हणून? बाउन्सर्स थंय आमी पयलीं की बाउन्सरूय बीन हाडून दवरल्यात आनी आजकाल कितें जालां पळय, आजकाल कितें आसा दादागिरीचो हें चल्लेलो आसा. आयज हांव हात जोडून मागता गोंयच्या CMा कडेन, हो स्टेट आमचो, ह्या आमच्या स्टेटान आमकां फ्री भोंवपाचो अधिकार आमची डेमोक्रेसी दिता. तर हे असले बाउन्सर सारकी प्रथा किंवा ही असली एजन्सीज आसा ह्यो गोंयान गरज ना. गोवा हो आमचो MP आनी UP न्हू जी मारामारी आनी कातकत्तल जावपाक. हांगा पिसफूल लोक रावता, थंड प्रकृतीचे लोक रावता, सुशागाद म्हणटा ते लोक रावता. ह्या लोकांक बाउन्सरांची गरज ना. आनी हे जे कोण बाउन्सर्स बी हाडटा पळय, आय थिंक गव्हर्मेंट शूड पुट एन बॅन ऑन सच एजन्सीज. कारण हे लोक बायल मनशां बी म्हणून पळयना. आयज बायल मनशेक आमी देवीचो दर्जा दिता. आयज हांव उलयतां, आयज देव आनी हेजेर सुद्दां येता, देवीचो दर्जा दिता. तर ते देवीचेर पांय दवरपाची ताकद हे बाउन्सर दवरतात, त्या देवीचेर हात घालपाची ताकद हे बाउन्सर दवरतात. तर हें जें कितें चल्लां पळय हें नारी म्हणजे बायल मनशेचो अपमान जावपाच्यो, हेज्या फुडें अपमान करपाच्यो घटना घडपाचे चान्सीस आसा. ह्यो जर बंद करपाच्यो आसा आनी आमचें गोंय सुशेगाद दवरपाचें आसा जाल्यार हे बाउन्सर बी बंद करचे पडटले. ओके सर, तुमचें नांव सांगा. माझे नाव नारायण नायक.
आनी हो जो भुतानी जो प्रोजेक्ट केलो पळय भुतानी म्हळ्यार कितें थंय परमेश कन्स्ट्रक्शन नांवान तो प्रोजेक्ट केलो आसा. आतां थंय कितें जाल्लें आसा कांयच घडनासतना जशें आमच्या दोतोरान सांगलां पळय न्हू तें कांयच घडनासतना कितें जाल्लें आसा भुतानी गांवच्या लोकांक एक भिश्रोवपाक लागून तेणी एक म्हणजे एक हेंच तयार केल्लें आसा की पुलीस कंप्लेंट घालपाची फॉल्स घालपाची आनी लोकांक भिश्रोवपाचें. बट त्याच नात्यान आतां आमचें कितें FIR सुद्दां रजिस्टर जाल्लो आमच्या तिगांचेर FIR रजिस्टर जाला. कांयच घडनाशिल्लें. एक टँकर सादो एक टँकर येयलो उदक घेवन आनी तो रस्त्यार थांबलेलो. मेन जो रस्तो आहा पळय न्हू तेजेर थांबलेलो आनी त्या टायमार ते कोणूच नाशिल्लो. आनी तेंचो जो तो ड्रायव्हर जो आयलो पळय ताका आमी सिंपल विचारलें बाबा तूं कोणा येयला. तेणें सांगलें आपल्या कोण तरी फोन करून आपयलो थंय. इतलोच प्रश्न आसा. तेजे फुडें तेणें कांयच थंय उलयलेलें ना आनी आमी ताका कांयच म्हणलें ना. पूण खंयच्यान तरी ह्या भुतानी रस्त्या वयले सुद्दां इश्यू घेवन रस्त्यार जे कांय घडोवन येयलें त्या इश्यूआचेर आमचेर कंप्लेंट फायल केला आनी FIR रजिस्टर जाला. आतां FIR रजिस्टर अशी कितलेशे कंप्लेंट हे डेली ते फायल करता अशें म्हणून आतां आमकां हांगा येयले नंतर कळयलें आसा. पूण आमी आमच्या DSPक मेळपाक गेले बाबा रिक्वेस्ट करपाक लागले बाबा हे गांवच्या लोकांक पळय ते अशें भिश्वण पळय ते सोदोवपा सोदता पळय न्हू हें खंय तरी बंद जावपाचें कित्याक आमचो सायलंट प्रोटेस्ट आसा थंय आजून सुद्दां गांवच्या लोकांनी कोण एग्रेसीव जाल्ली ना आनी कोणी थंय वायलन्स केल्ली ना. हे सगळो जो प्रोटेस्ट आसा तो गांव सांबाळपा लागून चल्लेलो आसा. आमचो गांव जो उरलेलो आसा पळय न्हू तो तरी सांबाळपा लागून आयज गांवचे लोक एकटीन जाल्लो आसा. आनी कंप्लेंट जर दिवपाचो जाय तर ड्रायव्हरान दिवपाक येयलो. थंय भुतानी खंयच्यान त्या पिक्चरान येयलो तो आमकां कळना. पूण आयज आमी सरा कडेन उलयले नंतर आमचे DSP सरा कडेन सलीम सरा कडेन उलयले नंतर आमकां तितूंतल्यान कांय गोश्टी स्पश्ट कळयल्यो आसा बाबा हें कितें घडटा पळय न्हू तेजोय तेजेर फूल वॉच आसा की तो असोच आमचेर कंप्लेंट करपाना म्हणून तेणें आमकां फुल्ली एश्युरन्स दिल्ली आसा. आनी जे कितें कंप्लेंट आसा तांकां घेवपाचें काम आसा. पुलिसाक आमी दोश खंय दिना कित्याक कंप्लेंट येयली पण तेंची घेवपाचें काम आसा आनी इन्वेस्टिगेशन करपाचें तेंची कामूच आसा. कित्याक तांकां तेका लागून बसयलेलें पूण तेणें आमकां सांगलां आपूण तुमकां न्याय दिवपाचें काम करतलो. आमकां तेजे कडेन एश्युरन्स घालून आमकांय एक मनाक बरें समाधान जालें. आमचो दोतोर बाब आमकां घेवन येयलो तेजें आमी चडान चड देव बरें करून म्हणटा कित्याक हें खंय तरी सोल्युशन काडून हेजेर स्टॉप जावपा जाय. नाजाल्यार अशेंच जर ते आमचे कंप्लेंट घालून सोदोवपाक लागले जाल्यार असले आमकां गांवाक जे पळय अशे दुश्परिणाम जावपाचे प्रोजेक्ट येता अशें गांवांत कोण फुडें सरपाना आनी आवाज उठोवपाचो बंद जातलो. हे फॉल्स कंप्लेंट घालून जे पळय आमकां लोकांचे आवाज दामपा सोदता पळय न्हू हें खंय तरी बंद जावपा जाय. आनी दोतोरान सांगलां आमकां आपूण तुमकां फूल सपोर्ट दिता. आनी पुलिसांनी सांगलां की तुमी थंय कायदो आनी लॉ हेजेर प्रॉब्लम करनासतना तुमचें एज्युकेशन अवश्य करा पूण कायदो हातीन घेवं नाका. आनी आजून सुद्दां आमी कायदो कोणें हातीन घेतलेलो ना. आमी पिसफुली थंय प्रोटेस्ट करता. ओके आतां दोतोर तुमकां इतके पयसल्यान हेल्प करपाक आयलो आनी मागीर तुमचो लोकल MLA जो आसा इतकी घडामोडी जाता इतकी तुमी आवाज उठयता आनी खरोखर सगळे गोंयकारांक आज कळून चुकला की हो प्रोजेक्ट एक खंय तरी सांकवाळकारा खातीर घातक आसा. जाल्यार तुमचो लोकल MLA खंय? आतां लोकल MLA थंय कितें करता प्रेस घेता आनी स्टेटमेंट करता आपूण गांवच्या लोकां वांगडा आसा. आतां थंय आमचें रिप्रेझेंटेशन म्हाका दिसता कमीत कमी 4-5 फावटी तेजे फुडें आमी पर्सनली वचून मेळयला गांवचे लोक ते वाड्या वयले लोक गेल्ले आसा ताका रिप्रेझेंटेशन दिल्लें आसा. पूण अशें दिसून येता की तो जेन्ना गव्हर्मेंटाकूच आसा जाल्यार तो गव्हर्मेंटाच्या वांगडा रावतलो. तो लोकां वांगडा रावता तो खंय दिसना आजून सुद्दां दिसना. आतां इतले लोक जर भायले लोक भायले म्हणल्यार गोंयचेच लोक येता एक्टिविस्ट येता कोण लिडर येता सगळे येवन थंय लोकांक सहमती आपली एक हें दिता कितें दिता सपोर्ट दिता. पूण असो आजून सुद्दां आमचो लोकल MLA येवन थंय आमकां सपोर्ट मोरल सपोर्ट दिला आजून सुद्दां दिसना. तो हालीं प्रेस घेवन सांगता आपूण लोकां वांगडा आसा. पूण आतां जो हो इशू इतलो तापलेलो आसतना तेणें लोकां वांगडा रावपा जायलें. पूण हांव तेजे कडेन परतून एकदां रिक्वेस्ट करता मागता तुमच्या माध्यमांतल्यान तेणें आतां तरी लोकां वांगडा रावचें आनी ह्या प्रोजेक्टाक ओपोज करचो म्हणून. ओके तुम पंचायत बॉडी जी लागता ह्या प्रकल्पाक म्हणजे तुमचे ज्युरिडिक्शनाक जाल्यार ही पंचायत बॉडी MLAच्या अंडर ना. आतां ही पंचायत बॉडी MLAच्या अंडर ना अशी तर आमकां दिसता कित्याक थंय तशें जर आशिल्लें जाल्यार MLAन स्वताक डायरेक्ट करता आशिल्लें MLA येता आशिल्लो. पूण तेजे अंडर ना म्हणून तर हें लायसन दिवपाक पावलो न्हू. तेजे अंडर आशिल्लें आनी जर MLA लोकां वांगडा आशिल्लो जाल्यार तें लायसनूय दिवपाक येयलें. तें लायसन दिता आसतना तेणी कसलीच क्रायटेरिया फॉलो केल्ली ना कसलीच परमिशना ऑन रिकॉर्ड आनी आसतना थंय MLAक सुद्दां पंचायती रेजोल्युशनाक मेन्शन केल्लें आसा की MLA घेवन आमी ती सायट इन्स्पेक्शन करुया आनी तेजे नंतर डिसायड करुया म्हणून ठराव घेतलेलो आसा. पूण हें सगळें ओवरऑल करून जो गिरीश पिल्ले एक्टींग सरपंच जावन चलयता म्हणून तेणें हें लायसन दिल्लें म्हणून तो सेक्रेटरीन सांगलेलें आसा. पूण तेका लागून आयज गिरीश पिल्लेक सुद्दां आयज खंय तरी स्टेप जावन जावचो पडलो कित्याक ह्या व्हडलो विशय गोंय तापलेलें आसा. तेन्ना सरकाराकय म्हणून मागता जेन्ना गिरीश पिल्लेची एकट्याची बळी घेवन चलपाना सरकारान खंय तरी जबाबदारी घेवची पडटली आनी हो लोकांक न्याय दिवचो. आमी लोक कोणाक सरकाराक की आमी हेजेर काडिनात पूण सरकारान खंय रॉंग घडलो पळय ते करेक्ट करचें आनी गांवच्या लोकांक न्याय दिवचो.
ओके MLA पयला आमी खूब फाटी स्टेटमेंट दिता की आमी लोकां बरोबर आसा म्हणटा ते, पूण कितें तरी पत्रव्यवहार तेणी आजून मेरेन केला CMच्या ऑफिसान जावं हायर ऑथॉरिटी कडेन की बाबा हो प्रकल्प आमकां नाका असो म्हणून कितें तरी काय फक्त पोके फार ना पत्रव्यवहार काय म्हणतो पळय प्रेसाक जाता तो पत्रव्यवहार करपाचें काम कोणाचें आसता आमचे सारकें सामान्य मनशाचें आसता जो पत्रव्यवहार करता पळय न्हू तेणें लोकांक घेवन आपल्याक बाबा हो लोकांचो विरोध आहा म्हणून तेणें सरकारा फुडें वचपाचें काम आसा CM फुड्यान नाल्यार जे कन्सर्न गेल्या ते अजून मेरेन अजून सुद्दां तेणें अजून सुद्दां आतां आमी जाले जवळ 6-7 म्हयने जाले इश्यूचेर हें करता पूण अजून सुद्दां आमचे लोकल MLA गांवची लोकांक घेवन अजून सुद्दां एकदांय ह्या CM कडेन गेलो ना तो नाजाल्यार आमचो जो DCP मिनिस्टर तेजे कडेन गेल्लो ना. बरें तुमी आतां इतके झगडटा वावुरता भुतानी कडच्यान जावं तेंच्या मॅनेजर तुमकां कितें धमकी बीन दिले अजून मेरेन तशें बीन कितें जालां? पळय भायल्यान आमकां जायते जाणां कडेन येता धमकी की तुमकां आमी हें करता तें करता. आतां आमी गांवाक लागून धरता की आमचे पर्सनल कोणाक आनी भायर हे पॉलिटिशनांनी जायते जाण जे आतां ते रुलींग करता पळय ते आमचें नांवूय बदनाम करता की ते पयशां लागून करता जाल्यार तेणें पयशे डिमांड केला. हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान तांकां सांगपाक सोदता जे पॉलिटिशियन लिडर आसा नाजाल्यार जे रुलींग आसा पळय न्हू जर तर कोण आमचे भितर जे गांवां लागून झगडतात कोणा कडेन सुद्दां जर डिमांड केला तेजें प्रूफ आहा जाल्यार आमचे FIR रेजिस्टर करचो आमकां अरेस्ट करचें. अशी नांव बदनाम करची न्हू आमी गांवां लागून झगडटा पळय न्हू ते आमचो एकूच हेतू आसा की आमचे जे पुर्वजांनी सांबाळून दवरलेले ते आमचे फुडले पिळग्याक हें उरचें हें आमचो मूळ हेतू आसा. आनी जो दोंगराचेर आज येयले जाल्यार आमचें अस्तित्व खंय उरतलें हो दुसरो प्रश्न आसा. तो दोंगर हें करून आमकां हे दिल्लीवाले काडून थंय स्थायी करपाचें ना आमचो गांव तो गांवूच उरपा जायो. ओके दोतोर तुमकां एक अखेरचो प्रश्न आतां हे इतकी तुमी तांचो प्रॉब्लम सॉल्व करपाचो ट्राय केलो अखंदर खंय तरी एक तांकां जिवा सुशेग मेळ्ळा पूण फुडली घडामोड कशी ते हांव तुमी आतां तेंच्या वांगडा रावतले? क्लियर करता हांव तेंच्या बरोबर आसा. हय. आयज तांकां हांवें उतर दिलेलें आसा. तुमी सगळे जाण जाणा हांव प्रॅक्टिसेन ना पण आयज ह्या म्हाज्या भयणी खातीर नोट करची उतरां ह्या म्हाज्या भयणी खातीर जो कायद्याचो बरो दृश्टिकोन आसा तो तेंच्या मुखार दवरतलो आनी हेंचो प्रॉब्लम आसा पळय तो आतां कायद्यान जे लोक कायद्यान येता तांकां हांव कायद्यानूच उत्तर दितलो. आतां तेजेर हांव कांय ओपन करना. ओके थँक्यू. थँक्यू.